क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसा जेजूचे जल्माचे परबेक आमी कुशालकायेन तयारी करता आनी तशेंच दुसऱ्या वद्दान जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी बरवशान रावता. मोगाळ बाबा भयणू, जेन्ना आमगेर कोणूय सोयरो येता वा आमच्या गांवांत कसली परब जाता तेन्ना आमचें घर आमी साफ करता. वस्तू हांगासर थंयसर पडल्यार त्यो वस्तू परतून मांडून दवरता. आमकां क्रिस्तांवांक भायली नितळसाण गरजेची, तशीच आमची भितरली आत्मीक नितळसाणूय भोव म्हत्वाची. आनी जेजू क्रिस्त आमकां सगल्यांक आमच्या आत्मीक जिविताचेर नियाळ करूंक, आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां आज जण एकल्याक तो आपयता आनी उलो करता. मोगाळ भावा भयणीनो, दोंग्या भाशेन जायते फावटी आमी रुपणें घालून भोंवता. भायल्यान समाजाक आमी बरें म्हूण दाखयता, पूण भितरल्यान आमी कुचडेपण घेवन आसा. भितरल्यान आमच्या काळजान राग शिजता, भितरल्यान आमच्या काळजान जायतें वायट आसा. आनी जरी तर असलें जिवीत आमचें आसा जाल्यार आज जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक, हें जिवीत नवसरूंक आपली कुशालकाय आमकां दिता आनी ही कुशालकाय समाजाक परगटूंक तो आमकां धाडटा. आयचो विशय भाग्योन एलिझाबेथी भाशेन जेजूक अनुभवया, कुशाल आमी जावया. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर जेजूक आमी आमच्या जिवितान अनुभवला जाल्यार सदांच कुशाल आमी आसतल्या. आमच्या जिवितान कसलीय परिस्थिती येवं, जावं आमच्या जिवितान दूख येवं, पिडा येवं व दुसरी कसलीय तुफानां येवं, सदांच आमी जेजूक आमी अनुभवला जाल्यार आमच्या जिवितान कुशालकाय आसतली. ना तर जॉबाच्या जिविताचेर नदर मारया, सगळें ताचे कडेन आसतलें, पूण जेन्ना सोमयान सगळेंच ताचें काडून व्हेलें, आपूण एक सोमयाचो कालती सेवक म्हूण ताणें परगट केलें. वय मोगाळ भाव भयणीनो, असलेंच जिवीत घेवंक जेजू आज आमकां जण एकल्याक आपयता. पूण आमी जायते फावटी ह्या संवसाराक भुलता आनी ह्या संवसारान कुशालकाय सोदता. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां सांगलां जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान 16व्या आवेस्परान 22वे वळीन, जो संतोष हांव तुमकां दितां, जी कुशालकाय हांव तुमकां दितां, ती केन्नाच तुमची कोणेच काडूंक जावची ना. आज जेजू सरशी आमी आयल्या, सगळीं नुवेची फिरगोसकारां, दुसरी बाबा भयणां आमी हांगासर आयल्या. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन जेजूची बेसांवां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या गांवाचेर मागूंक आमी आयल्या. म्हणटकच पयले सुवातेर ह्या जेजूक आमच्या जिवितान आमी अनुभवूंक आनी आमच्या जिवितान कुशाल जावंक आमी फावप. आयचें पयलें वाचप आमकां जोफानियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. आनी जोफानियास प्रवादी आपले परजेक कुशाल जावंक आपयता. जेरुजाल्या कुशाल तुजा, जायोन शारा कुशाल तुजा म्हूण तो थंयसर परगटता. आनी ही कुशालकाय कित्याक तो थंयसर परगटता? जोफानियास प्रवाद्यान आपले मुणयारपण जोशुआ राजा आसतना थंयसर ताणें सुरू केलें. आनी जोशुआ राजा येवचे पयलीं 2 राजा थंयसर आसलोले, मानासे आनी आमोन. आनी ह्या दोनूय राजांनी इस्रायल परजेक देवा सरशिल्ली पयस ताणें व्हेलोली. कसल्यो दुसऱ्योच वाड्यो ताणें थंयसर हाडलेल्यो. बाल देवाचे बुजवण ताणें सुरू केलोली. आनी अशें परजेक देवा सरशी लागीं हाडचे बदलेक तांकां तो पयस पयस व्हरतालो. वांकड्यो तिकल्यो वाटी तो तांकां शिकयतालो. आनी हाका लागून जेन्ना जोशुआ राजा आपले मुणयारपण, आपली जोडटी ताणें घेतली, तेन्ना हें सगळें वायट चलतालें तें ताणें बंद केलें आनी लोकांक परतून देवा सरशी हाडले. आनी असल्या संदर्भान जोफानियास प्रवादी थंयसर आख्या जेरुजाल्याच्या शाराक कुशाल जा म्हूण थंयसर तो सांगता. जाल्यार शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कशे भाशेन मारिया जेजूक आपल्या कुसव्यान घेता. आनी हो जावन आसतलो मारिया जेजूक जेन्ना आपल्या कुसव्यान घेता तेन्ना देवाची आग पेट तिका आमी म्हणूंक जाता. कित्याक आदल्या कोरोनान देवाची आग पेट आसलोली, थंयसर आसलोले 10 मानामेत
आरोनाचे कोके आनी माना. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आकवार मारेन जेजूक आपल्या कुसव्यान घेतलो, जेजू जावन आसलोले देवाचे उतर आनी आरोनाचे कोके जे सिंबलायज कोत्ताले जेजू जावन आसा आमचो पुरोम याज्ञीक आनी जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी होच उंडो ह्या मिसा बलिदानान तो सादारण उंडो आपल्या मासा रोगतान बदलतलो, आमच्या जिवितान तो येतलो आनी आमकां सगल्यांक खुशालकायेन तो भरतलो. मोगाळ भावा भयणीनो, नियाळ आमी केला जाता जाल्यार ह्यो दोन वस्तू आमच्या जिवितान आमी करूंक प्रयत्न करुया. पयले सुवातेर जेजूक अनुभवून आमच्या जिवितान ही खुशालकाय आमी अनुभवया. आनी जेन्ना जेजूक अनुभवूंक ही खुशालकाय आमी अनुभवतल्या, ही खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलो. एका घडणेचो हांव आदार घेवन म्हजो नियाळ मुखार वता. ह्या एक भुरगो आसलेलो मोगाळ भाव भयणीन, आनी हो भुरगो काकराचे दुयेक सांपडलेलो. आनी जेन्ना ह्या भुरग्याक हॉस्पिटलान घातलेलो, ताचे बेडीर एक दुसरो कोण पांय मोडलेलो मनीस येता आनी ताका थंयसर ताजो ट्रिटमेंट चलता. आनी हो भुरगो जेन्ना डॉक्टरां कडेन भासाभास करता तेन्ना त्या मनशान जरी तर आपली आत्मशक्ती उजार करिना आनी हो मनीस परतून चलोंक प्रयत्न करिना जाल्यार हो मनीस केन्नाच चलचो ना म्हूण दोतोर ह्या भुरग्याक सांगता. हो भुरगो ताचो फ्रेंड जाता, थंयसर आशिल्ल्या जोनेला कडेन वता आनी थंयसर भायल्यान कितलें सोबीत जिवीत आसा तें सदांच ह्या मनशाक सांगता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, काकराच्या दुयेंसाक हो भुरगो आशिल्ल्यान एक दीस हो भुरगो सोंपता. आनी हो मनीस जेन्ना ताका ताचे बरोबर भासाभास करूंक कोणूच आसना तेन्ना तो प्रयत्न करता आनी आपली आत्मशक्ती घेवन चलता, ह्या जोनेला कडेन वता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, थंयसर फकत एक दुरीक आसता आनी कांयच आसना. म्हणटकूच ह्या भुरग्यान आपली इतली पिडा आसून जी खुशालकाय आसलेली ती खुशालकाय ह्या मनशा कडेन ताणें वांटूंक प्रयत्न केली. ह्या मनशाचें जिवीत फळाबरीत करूंक तो वावुरलो. हेच भाशेन जेजू आमकां जोण एकल्याक आपली खुशालकाय घेवन समाजाक तो आमकां परगटूंक धाडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हो जेजू येतलो, जो जेजू आकवार मारये उदेशी एलिझाबेथीक भेट करूंक गेलो, तो जेजू ह्या आल्तारार येतलो, आमकां भेट करूंक येतलो, आमच्या जिवितान तो भितर सरतलो. म्हणटकूच ह्या जेजूची कृपा आमी अनुभवया, ताका आमी अनुभवया, खुशाल आमी आमच्या जिवितान जावया आनी हीच खुशालकाय समाजाक आमी दिवंक ताचीच कृपा आमकां जोण एकल्याक मागून घेवया.